12:15 म्हणजे मिसेस वैशाली पळाली एक्स कावन्सिलर ऑफ म्हापसा तिजो म्हाका फोन येयलो की चण्याची खोण्ण आसा तेज्या फाटल्या सायडीन एक 3 वर्सांची एक चली जोया म्हणून नांव सांगताले आनी ते रडटाले आपल्या त्या बापायक सोदताले ते शेणलेले बापाय वांगडा ते मार्केटान भोंवताना तेजो हात सुटून ते चुकामूक जाल्ली तेंची आनी ते रडटाले आनी बापायक सोदताले मागीर थंयसर क्रावड जमा जालो. तिने म्हाका फोन करून इमिजिएटली हांव आन्सर बटन घातला बट इमिजिएटली म्हापसा पुलीस स्टेशनार वचून PI निखील पालेकर ताका वचून पर्सनली मेळ्ळो आनी ताका फोटो म्हाका धाडलेलो मिसेसीन तो ताका दाखोवन ताका एक्सप्लेन केलें कितें जालां तें. ताणें इमिजिएटली फोन लावन तेंची जी व्हेकल कोर्टा कडेन आसली तांकां ताणें इमिजिएटली इन्स्ट्रक्शन दिलें की मार्केटान तुमी वचा अलॉंग विथ लेडी कॉन्स्टेबल आनी थंय वचून तेजो बापूय ते भुरग्याक मार्केटान सोदतालो सो तांकां कॉन्टेक्ट करून बापायन बी आपले तेजे चलयेचे बी फोटो बी दाखयतालो पूण तरी आसतना हांव इतल्यान मार्केटान पावलो आनी पुलिसाक रिक्वेस्ट केलो की प्रॉपर तुमी आयडेंटिफिकेशन करूनच हँडओवर करा चलयेक त्या बापाय कडेन. चलयेक आनी तेज्या बापायक पुलीस स्टेशनाचेर व्हरून प्रॉपर आयडेंटिफिकेशन तेचें सगळें चॅक केलें व्हेरिफिकेशन करून मागीर ते चलयेक त्या बापायच्या ताब्यान दिलें. ल्हान चली ताका तें सांगपाकूय कळना ते फक्त रडटाले आनी तो मागीर असो तेजो बापूय आनीक 2 ल्हान भुरगीं आसलीं तेच्या वांगडा तांकां घेवन तो मार्केटान सगळें घेवपाक बी गेला आसतलो आनी तो म्हणटालो की तेची बायल हॉस्पिटलान आसा सो तो आपल्या म्हाका तो गडबडीन तेजे कितें हात सुटलो आसतलो आनी तो मागीर तिका सोदतालो आनी ही बापायक सोदताली अशें ते रडटाले भुरगे. तितले डिटेल्स हिंदी उलयताले आनी ते चलयेचें नांव जोया आसा. फॅमिली तेन्ना तेंचे बापायक चली मेळ्ळें त्या पद्दतीन एक बरे भशेन ह्या प्रसंगाचो शेवट जालो. शक्यतो कालूच हांवें खंय तरी एक एडवायजरी वाचल्या गव्हर्मेंटाची की दनपारच्या टायमार भायर आउटडोर वयचें न्हू म्हणून आनी गेल्यार पासून कितें कामा खातीर गेले जाल्यार ताबडतोब आपलें काम करून कम बॅक इनडोर्स डोंट गो इन द सन कारण आतां सद्या मोठ्या प्रमाणान टेम्परेचर वाडत आसा आनी हो जो मनीस आसलो तेजे कडेन 3 भुरगीं आसलीं तेच्या वांगडा आनी तो 3 भुरग्यांक घेवन तो मार्केटान भोंवतालो तितून ह्या भुरग्याचो म्हाका दिसता गर्देन हात सुटलो आसतो आनी तो फुडें पावलो आनी हे मागीर फाटल्यान ते मातशें आबूस कशें जालें चली. Stay safe, stay indoors. That is the only message in this summer season.